संतोषोसो पावलो दीस जल्मालाम का बाळोक तुमच्या घरांनी आज नातालां फेस्ताचो संतोष संभ्रम उल्लास. आमी ब्रह्मावर भाग्यवंत कुटुंबाची फिरगज घरां तुमकां सोमेस्तांक संतोष भरीत भागी फेस्त तुमकां आमी मागतां. आज आमी हांगासर ब्रह्मावरची 30-50-60-70 वर्सांची हांगासर सांगातां मेळ्ळां. सुमार 60 जाण हांगासर सांगातां मेळोन हांगासर एक अपुरबायाचें गायन कार्य तुमचे मुखार सादर करूंक आमी प्रयत्न करता. तर आयकाय हांगासर पयलें गायन. जागो टाए संसार, जागो
गुंजता है सारा आसमान, गुंजता है सारा आसमान। Namaskar.
Happy Christmas, Happy Christmas, Happy Christmas. मोगाच्या वीक्षकांनो, इतलो वेळ तुमचो अमूल्य वेळ आमच्या संघात हांगासर खर्चिल्ल्याक तुमकां आमी समेस्त आभारी जावन आसा. परत तुमकां नातालां फेस्ताच्या शुभाशय संगी येवकाशच्या नव्या वर्साच्या शुभाश संगी आयचें हें कार्य आमी समाप्त करतां. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.